दिसपट्टी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. ऑगस्टाची 20 तारीख 2024. देवान आगाराचे दोळे उगडले. उत्पत्ती 21 आणि वोड 19. देवान आगाराचे दोळे उगडले आणि तिणें एक बांय पळयली. वचून तिणें चामड्याची पोती उदकान भरली आनी भुरग्याक पिवंक दिलें. आदल्या कोरोरान आमी पळयना खंयसरूच की कुड्ड्यांचे दोळे उगडलेले म्हणून, पूण नव्या कोरोरान आमी पळयता जेजू क्रिस्तान कुड्ड्यांचे दोळे उक्ते केले आनीक तांची मोना उक्ती केली, तांची ओत्मीक दोळे जायत्या जाणांचे उक्ते केल्यात. आमी पळयता आदल्या कोरोरान आदाम आनी एवेचे दोळे ओत्मीक दोळे उक्ते जाल्ले. आतां दुसरें आमी पळयता हागाराचे दोळे उक्ते जाले आनी ती बांय पळयली आनीक आपल्याच्या भुरग्याची तान त्या बऱ्या उदकान त्या बागयली. आनी त्याच भाशेन आयज जरी तर तुजे दोळे उक्ते आसा जाल्यार तूं देवाची व्हडती बेसांवां आनी ताची पळय बेसांवांची झोर ताणें तुका पळय जी तयार करून दवरलेली आसा पळय ती तूं पळयतलोय. जायते फावटी अशें घडटा की देवाचें आजीरपण आनी देवाचे जो आदार पळय ताणें दवरलेलो आसा पळय ते आमचे सोर भोंवतणी आसा, पूण आमचे पळय हुस्के खुंतीनी आमचें काळीज इतलें पळय चिड्डवलां की आमकां पळय जायते फावटी तें बेसांवां आमकां सोर भोंवतणी आसा तें दिश्टी पडना. आनी असले परिस्थितीन आमी कितें करचें? आमचे दोळे सर्वेस्पराचेर लावचे. तोच जावन आसा पळय तो दोंगूर आमकां आदार मेळटा. वय तो खरेंच तुजी दुकां पळयता, तो मोगाळ आनीक तो तुजी काकलूत आनी कुयदाद करता. सॅमसनाक फिलिस्तीकारांक तांकां शेणयल्या उपरांत, तांकां हारयल्या उपरांत तो सारकोच ताणेल्लो आनी देवाचें उतर फुडारीचें पुस्तक 15 आनीक वोड 19 अशें म्हणटा. तेन्ना देवान जमनींत एक भुंयार उगडलें आनी तें भुंयार लेई सोरशीं आसलें आनीक तातूंतल्यान घसघशीत उदक व्हांवलें. सॅमसन उदक पियेलो, ताची शक्ती परती आयली आनीक तो जिवान भरलो. मार्रा म्हणटा पळय ते सुवातेचेर एक बरें झाड आसलेलें पळय, तें उदक कोडू आसा पळय तें गोड कोडच्या खातीर आनीक तें लागीत आसलेलें, पूण मोजसाक तें दिसोंक ना. पूण सर्वेस्परान ताजे मोजसाचे दोळे उक्ते केले आनी ताणें तें बरें झाड थिंगासर पळयलें. आनीक जेन्ना पळय ताणें त्या झाडाचे फांटे ते उदकान जे कोडू उदकान घातलें तें उदक गोड जालें. आनी अब्राहमाच्या जिवितान पासून जेन्ना ताका आपल्या पुताक मावंट मोरियाचेर व्हरोंक लायल्लो पळय आनीक सर्वेस्परान एक थिंगासर शेळी, थिंगासर एक मेंढरो थिंगा वयर त्या बलिदाना पासलो तयार केल्लो आनी तो मेंढरो थिंगा आसलो, पूण अब्राहमाक तो दिश्टी पडोंक ना. पूण जेन्ना सर्वेस्परान ताजे दोळे उक्ते केले, ताणें पळयलो तो मेंढरो थिंगा झिरकुटांनी शिरकोन आसलेलो आनी ताका घेवन मागीर आपल्याच्या पुताचे सुवातेचेर त्या मेंढऱ्याक तेणेन भेटयलो. एक जोर उक्ती जाल्ली आसा. तुजे दोळे उक्ते कोर आनी पळय त्या गायांतल्यान इम्मानुएल ताच्या गायांतल्यान ही जोर उक्ती जाल्ली आसा. जकराया 13 वोड 1 आनीक ह्या जोरींतल्यान ताच्या रोगतांतल्यान ताच्या गायांतल्यान तें रोगत जें व्हांवता पळय तुजी पातकां तें नितोळ करता आनीक तुज्यान तुजें सासणीक जें मरण आसा तातूंतल्यान तुज्यान साल्वार जावंक जाता. आनी तुज्यान फकत ती जोरूच न्हय, पूण एक जिविताची नदी तुज्यान पळोवंक येता. आनीक ही शुद्ध जिविताची नदी पळय जी आसा ती देवाच्या सिंहासन ताच्या मेंढऱ्याचें पळय सिंहासन आसा वयर सर्गिंतान ती व्हांवून येता. आनी ह्या जोरीच्या सांगाता तुजें पळोवंक येता पळय तें जिवें उतर आनी तें उतर जावन आसा पळय तें उतर जाणवायेचें, तें उतर गिन्यानाचें आनीक हें भेटोवणी आनीक हें एक प्रकाशनीचें उतर आनीक ओत्मीक देणी
आनी ओत्मीक शक्ती थंयसर आसा. देवाच्या भुरग्यानो, ही सगळी देणी ती तुज्या ओत्मीक दोळ्यांनी तूं उक्ते करीत जाल्यार पळयत जाल्यार तुज्यान ते लिपलेले आसा पळय ते तुका पळोवं येता. नियाळ कर जेरेमाया 30:3 आनीक वोड 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दितलो, आनीक जांची तुका कांय म्हायती ना ते व्हडले गूट हांव तुका उक्ते करतलो. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 105, 106 आनी सांजचें वाचप 1 कोरिंथांक बरयल्ली चीट 3. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.